cannot help in mining. इतमुळे असे फकाडा केल्ली. नवे कांय सांगूंक ना दॅट सेंट्रल कॅनॉट हेल्प, सेंट्रल गव्हर्मेंट कॅनॉट हेल्प. हे नवे कांयच ना हितून. हे सगळ्यांक खबर आसली दॅट द सेंटर इज नॉट रेडी टू हेल्प. करपाक जाय जाल्यार सगळें जाता. ही फटींगपणां करून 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 दीस काडले. आतां परते ते आयकना म्हणून केंद्र आयकना म्हणून, केंद्र आयकचेच नासले तुजे पयलींच. आतां आयकना म्हणून ते परत हांगा इलेक्शन लागीं पावलां. सो परत तीच फटींगपणां ती कितले दीस चलतली, कितले दीस फटी मारूंक शकता तुमी. सो लोक सगळे आतां जाणा. हांव आतां सावड्ड्या त्या वाठारांत भोंवता थंय म्हाका कळून येता दे हॅव रियलायज की ते तांकां फटयले गेले म्हणून. बंद पाठिंबा तुमी कितें तेंचो 26 बंद जाले का पाठिंबा? सी बंद केलो म्हणून ताका सोल्युशन मेळटलें अशें ना. दॅट इज ते आपली एक हें दाखोवंक सोदता, एक निशेध मारूंक सोदता आनी दॅट इज देयर रायट. कितें एक प्रोटेस्ट पब्लिकाक इनकन्विनियन्स जावपाक जायना. आमी तांकां डायरेक्ट असो सपोर्ट करिना. आमी तांकां सपोर्ट केला. मायनींग डिपेंडंटांक आमी आतां पर्यंत सपोर्ट केला. खरें म्हणजे आमचो एकूच खासदार पार्लमेंटान वचून प्रश्न विचारपी आमचो खासदार आम आदमी पार्टीचो संजय सिंग, हांकां ती सुद्दां हिम्मत जावना. आमी इतलेंच म्हणटा दॅट द मायनींग डिपेंडंट्स हॅव बीन कंप्लिटली फूल्ड बाय दीस गव्हर्मेंट. आनी एटलिस्ट ह्या मायनींग डिपेंडंटाचे न्यू भुरगे जे आसात तांची तरूण पिढी तांकां तरी हें समजलां आसतलें आतां. आनी देर आर अदर वेज. प्रदीपान काल एका चॅनलाक सांगलां देर आर वेरियस अदर वेज ऑफ हाव टू सस्टेन दॅट एक्टिविटी अँड हाव टू सी. कित्याक फायनली तेंचें पोट कितें तरी पोटाचो प्रश्न तो. आम आदमी पार्टी फुल्ली कॉम्पिटंट टू अंडरस्टँड दीस अँड कम आउट वीथ सोल्युशन्स. हांकां तें करपाचें ना. दे हॅव गॉट कॉट इन देअर ओन वेब ऑफ लायज म्हणटात इंग्लीश भाशेन. तांचेच ते फटींगपणान ते घुसपल्यात. ऑप्शनिंग इज नॉट ऑप्शन. ऑप्शनिंग केलें म्हणटकीच कितें जातलें सर्वायवल ऑफ द फिटस्ट. म्हणजे हे जे व्हडले व्हडले पळय कॉर्पोरेट जायंट आसात आनी ते कॉर्पोरेट जायंट जाता तरी कशे. ते कॉर्पोरेट जायंट आमचेच पयशे जे आमी बँकेन घालतात ते लोन म्हणून कोटी आनी हजारांनी कोटी ते लोन घेतात आनी ते कॉर्पोरेट जायंट जातात. ते इन्फ्लुयन्स करतले ऑप्शन म्हणून आमी ऑप्शनाक आमी प्रतिसाद दिना. आमी म्हणटा सरकारान खरें म्हणजे हें ताब्यान आपले आतां पर्यंत घेवंक जाय आसलें आनी सोल्युशन काडूंक जाय आसलें. आनी इट इज व्हेरी इजी. व्हडलें कांय हितून प्रॉब्लेम नासलें. फक्त तांकां ते वील नासलें करपाचें. हांकां ठरावीक लोकांकच हेल्प करपाचें आसलें म्हणून हें सगळें प्रॉब्लेम जाल्लें आसा. हितून कांयच ना एक्चुली. सुप्रीम कोर्टान सुद्दां खंयच म्हणूंक ना बंद कर म्हणून. ठरावीक लोकांक हांकां हेल्प करपाक त्या इन द बार्गेन हें सगळें मायनींग डिपेंडंट जे आसा ते आतां खरेंच त्रासान पडल्या.